सध्या गोंयान कसलो बोवाळ चल्लेलो आसा तुमकां खबर आहा. सगळ्यांनी खंयच्या तरी संताक आमच्या ओल्ड गोवाच्या गोंयच्या सायबाक कोण तरी येतलो कितें तरी उलयतलो आनी थंय ते बसलेले पळय गोंयचे प्रतिनिधी म्हणून बसलेले पळय मागीर झेत मारपाक फुडें सरले आनी ते स्टेजीर उलयतना तो दाबोलीचो आमदार कसो उलयलो पळोवंक ना. ताका लोक कितें म्हणटा, दोडयारो म्हणटा, गब्बर सिंग म्हणटात ताका मेल्यार, फार्म हावस म्हणटात. दुसरी गजाल आसा लोकांच्या बायलांक चोरलेलो दादलो म्हणटा, वायफ चोर म्हणटात ताका. असलो डुकर खावो वो दळदिरो वो लोकांचे शीट खाता म्हणून लोक हेचे फोटो घालता, मान नेटान झगडी हे दाखयता. दुसऱ्या पार्टीच्या लोकांनी अशें केलें, अरे मेल्या तूं तुज्या बापायक वळखो नासतलो मनीस, तुज्या बापायक तूं वळखोंक ना, तुजो बापूय तुका लागून मेलो तें तुका खबर ना. फामाद मरे केस वास्कोन, फामाद केस तुज्या राज्याक खबर ना. तूं तुज्या आवय बापायचो जावंक ना जाल्यार तूं पार्टीचो जातलो. ज्या पार्टीन तुका वयर काडलेलो त्या पार्टीक तूं बेमान जालो. तूं जेत उलयता त्या पार्टीन अशें केलें, ह्या पार्टीन अशें केलें, आमकां सगळें आयकचें पडटा, हें करता तें करता. आनी खुर्चेर 24 वरां जातकूच दुकोर लोळानो गटरान तसो तो चो जावन त्या खुर्चेर रावन तूं झेत मारता आनी सांगता ना अशें उलोवंक जायनासलेलें. मेल्या खोट्या तूं त्या स्टेजीर आसलेलो तेन्नाच उठून तूं देंवोंक जाय आसलो. तूं मदींच म्हणटा आपूण क्रिस्तांव, मदींच म्हणटा तूं आपूण क्रिस्तांव, मदींच म्हणटा आपूण हिंदू म्हणून पुडवे न्हेसता, खंयची तिकली लायता, झेत मारता. तुका म्हाका एक सांगीन दिसता दोडया रे, म्हाका तुका एक सांगीन दिसता कितें म्हणून. तूं मरे तुका जेन्ना शिगम्याचे आमच्या पयशे मागोंक पळय गेले, शिगम्याचे जेन्ना आमचे दर वर्सा प्रमाणे तुजे कडेन पयशे मागोंक गेले, दर वर्सा तुजो तो आसा पळय शक्ती कपूर तो कितें सांगता कुत्रो खबर आहा, हे पयशे आमचो आमदार दितलो म्हणून, हे पयशे आमचो दितलो म्हणून सांगता आनी तुजें नांव घालून घेता. आमच्या कमिटीन तुजें नांव घालून घेता की हे तो हाडटलो म्हणून. मागीर पळय जाल्यार तूं पयशे ह्या फावटी तुवें तीन वर्सां जाले 1 रुपया दिवंक ना तुका, 1 रुपया तुवें दिवंक ना आमच्या शिगम्याक. आनी तूं लोकांक सांगता, तूं पयशे मागोंक गेले तांकां सगळ्यांक सांगता ते तारा नाचता मरे. तारा शिगमो आमचो, आमी हिंदू धर्माची, आमचो शिगमो आमी नाचत जाल्यार तूं मेलो कोणा जातीचो, कोण तुजो बापूय, कोण तुजी आवय ती तुका खबर ना. तूं कोण खंयच्या हेतुलो तुका खबर ना. गटरांतलो मेलो तूं आमकां हिंदू धर्माच्या बायलांक तूं सांगतले तारा नाचता ते शिगम्या म्हणून हय. आनी तूं आतां हेते उलयता खंयच्या तरी कुत्र्याक हाडला तुवें भोगपाक, आमच्या विरुद्ध उलोवपाक, गोंयच्या सायबाचें उलोवपाक. थंयसर तुमी मिसाक वयतना फुडल्या लायनीन बसता मरे सूट बूट घालून, सूट बूट घालून झेत मारूं. तुमकां खरें म्हणजे जाल्यार फादरान न्हू फाटल्या लायनीन बसूंक जाय. प्रतिनिधी बितिनी कांय ना, आम आदमी कसो तुमकां फाटल्यान बसूंक जाय. दुसरी गजाल एक आसा, तुवें आतां ते फादराक पळय चिकोळना जागो दिलो म्हणून अशें करून तुमी फादरांक वयर उखलता मरे, तांकां जागे बिगे दिता आनी मागीर फादराक धमकी दिता की त्या लोकांक मातशें सांग आपल्याक सगळ्यांक वोट दिवपाक जाय म्हणून. अशें करून फादरांक तुमी घेता, माथ्यार बसयतात आनी मागीर तांकां लोकांक वोट घालपाक लायता. म्हणजे सगळे जबरदस्ती तुमच्या वटेन तुमी नालस्ती करता, हिंदू धर्माची, कोंकण्याची, मोयरांची, सगळ्यांची तुमी नालस्ती करता आनी शेवटी इलेक्शना वेळार तुमकां सगळ्यांक तुमी यांग मारूंक जाता. तुका मेल्याक फार्म हावस म्हणून फामाद तूं, लोकांच्या बायलांक चोरपी तूं, आनी तूं ते उलयतना तूं मागीर झेत मारून सांगता अशें जावंक जायना. तुका जाय आसलेलें म्हणूनच ही कुत्र्यापणां तुमी करूंक लायले. कुसाकीड मरे तुमी कुसाकीड लोकांक तुमी दाखयतात तुमची जात ती पळय. हिंदूच्या चेडवांक तुमी रेप करून काबार करता, हिंदूंच्या चेडवांक तुमी रेपीन काबार करता, क्रिस्तांवांच्या देवांक तुमी काबार करता, नाका जाल्लें उलयता आनी मोयरांक नाका जाल्यार कॉमेंट्स घालतात आनी उलयता. अशें करून तिनूय धर्माच्या लोकांक तुमी पिळटात मरे. शोशण पळय रे तुमचें कसलें तें. गब्बर सिंग तुका मरे तूं कसो मरतलो म्हणून खबर ना, किडे पडटले केदे म्हणून तुका खबर ना. हराम जातीचो तुज्या भशेन मरे आमी करूंक ना, कळ्ळें न्हू. तूं हांव नाचता तें नाचता, शिगमो आमचो म्हणून हांव नाचतालें आनी तुवें काल केला पळय रस्त्याक, हांव इतले दीस वोगी रावलेलें. कोणी तरी म्हटलें म्हाका की तूं नाचता अशें म्हणून तुज्या नांवान बॉब मारता.
पण हांव पाशियेंस काडलेलो तुका, पण तुका पाशियेंस काडपाचें ना, तूं त्या लायकीचोच ना. लोक तुजो गू खाता तो सुद्दां फोटो धाडटा मरे आमकां. लोक गू पळय खाता तूं ते फोटो धाडटा. दुकर सुद्दां बरें आसता, कापास केले की बरें थंड पडटा. तुका कापास कर नाल्यार कितेंय कर, तूं त्याच हेजो, तूं फक्त लुटूंक पडला आनी खावंक पडला. अख्खें गोंयांत तुवें काबार केला मेल्या. ताका प्रमोदाक हांवें सांगलेलें तुका भायर मार म्हणून. तुका खरो देंवोवपाचो. तूं त्या पार्टीचें सुद्दां नांव पिड्ड्यार केलें तुवें. त्या पार्टी ज्या पार्टीन तूं गेला पळय गू खावंक, त्या पार्टीचें सुद्दां तुका दिसता तूं थंयसरलो मूळचो म्हणून. अरे तूं खंयच्या घरान आसलो आनी खंय गेलो रे? तूं खंयच्या घरान आसलो आनी खंय गेलो? आं शेड्ड्या, अरे धोडयाऱ्या, अरे फार्म हावसवाल्या, गब्बर सिंग लोकांच्या बायलेक चोरता तूं आनी हे झेत मारता. तूं खंय आसलेलो, खंय गेलो? तुजो स्वताचो तुजो ना, तूं आवय बापायचो न्हू, तूं भुरग्या बाळांचो न्हू, तूं फक्त तुज्या मिटराचो. तूं फक्त तुज्या मिटराचो. तुका ते मिटर तुका सारको धादोस मेळ्ळो, तुजें काम जालें. तूं असल्या हेजो नालायकाचो. ते पप्पून तुका धांवडून घालूंक जाय. तुवें पार्टीचें नांव पिड्ड्यार केलां. तूं थंय गेल्लेल्याक ती पार्टी काबार जाल्या. ती पार्टीकूय लोक नाका जाल्ले उलोवंक लागले. कसल्या कुत्र्यांक घेवन आसात काय म्हणून हे लोक. कुत्र्यांक घेवन आसा म्हणून. तुका मरे पाशियेंस काडटा तितले चड जाता तुका. तुका काल तुवें पळय ते स्टेजीर पळय केला, सगळे बसलेले मरे तुमी रेफीसूच. तुवें कितें केलां तुका खबर ना? तुज्या सायडीक बसलो तो खबर ना कितें करतालो तो? तुमी खरें म्हणटा जाल्यार उठपाचें आनी सरळ सकयल देंवन येवपाचें. बोवाळ घालूंक जाय, घरान झगडी करूंक जाय, लोकांनी रस्त्यार येवंक जाय, ते तुमकां मागीर लुटूंक आनी खंयची केस तुमी ती भायर उडोवंक जाय तें म्हाका खबर आसा. दोनूच दीस राव तेय केशीचे काडटा तुमचे. येयला म्हाजे कडेन विटनेस कुडचडे केशीनसून येयला म्हाका. आनी तुमकां खंय खंय त्या भुरग्यान तुमकां खंय खंय चोडवां पावयल्या पळय ती येयल्या म्हाजे कडेन. ते दाखयता हांव. राव तुका मेल्ल्याक मरे तूं आतां सगळ्यान पयलीं देंव. हांव मागतां गोंयच्या सरकारा कडेन ह्या दळिंदराक हे गू खातात पळय असले हेका देंवया, धाडा एका घरा कडेन. तरूच तुमच्या पार्टीचें नांव कितें उरलें जाल्यार उरलें उगडास दवर. नाल्यार तुमी काबारूच तुमी काबार उगडास दवर. आनी हांव जाल्यार तुमचो तुमी पळय मिटींग केल्या परशुरामाच्या नांवान. तुमी परशुरामाक सुद्दां भाजून खाल्लो मरे. कितें रे तुमची दानत, तुमची दानत पळय रे. शिवाजीक तशें, हेकाय परशुरामाक तशें, सगळ्यांक तुमी फक्त तुमच्या स्वार्थाचे. तुका सांगलें न्हू तुमी स्वार्थी आनी स्वार्थी स्वताचे हेजे. तुमी कोणाचे न्हू मेल्या, तुमी कोणाचे न्हू कुत्र्यानो, कोणाचे न्हू. एक सांगूंक सोदता हांव, तूं मिनिस्टर, प्रोटोकॉलाचो मिनिस्टर. तूं प्रोटोकॉल कितली तरी वर्सां मेल्या तुजे कडेन आसा, पण प्रोटोकॉल कशें वापरचे तें तुका अजून खबर ना. तुवें तेन्नाच उठून उबो रावंक जाय आसलो. तुका दिसलेलें जाल्यार आनी सांगपाचें स्टॉप कर आं म्हणून, आनी तूं देंवोन येवपाक जालो. पूण तूं झेत मारूंक रावलो. हिंदूंच्या मदीं तुका कितें तरी झेत दिसतलें आनी दुसरे दिसा 24 वरां उपरांत तूं भोकूंक येयलो. ते बी खुर्चेर रावन डुकर लोळटा तसो उलोवन ना अशें जावंक जायनासलेलें, तशें जावनासलें. तूं जर त्याच वेळार जर ताका स्टॉप केलें आनी पुलिसाच्या हातीन जर ताका दिलें, तूं आमचो गोंय काबार केलो, लोक तुका माथ्यार मासून दवरतलो आसलो. तुका अशें तळव्यार जातलेले वालोर येता म्हणून एणें फाटल्यान कितें केलां पळय न्हू तें सगळें एका माफ आमी करतले अशें लोक चिंतलेले. पण तुजी ती लायकी ना. तूं त्याच कास्ताद हेजो. तुका कितें म्हणपाचें तें कमी. तुका मरे खरें म्हणलें जाल्यार तूं गूज खावपाचो मनीस. तुका लोक म्हणटा पळय तूं गू खाता म्हणून, तूं गूज खा आनी तुजे फोटो जायते तशे येता तुमकां. तूं प्रोटोकॉल म्हणून तुजे कडेन पळय तुवें घेतला तेजो अर्थ तुका खबर ना. तुका अर्थ खबर ना. कायदो करपी मनीस तूं. कायदो करता तूं फोटिंगपणाचे कायदो करता. तुज्या स्वार्थाक तूं कायदो करता आनी तो कायदो तुका थंयच्या थंय ताका आपूण पुलिसाक तेजे स्वाधीन करपाक जालें ना. लोकांचे पीस काबार करता मेल्या न्हू तूं. तो गोंयचो साहेब तुका काबार कसो करतलो तो पळयतलो तूं. त्या धव्या रक्ताचो शेड्डो तूं, गब्बर सिंग तूं, दुर्योधन तूं, कंस तूं, रावण तूं, ह्या कलियुगाचो मिटर चोरलेलो तूं, टॅक्सीवाल्यांक काबार करपी तूं. दुसरे लायटी तुका लागून मेल्या. 2-3 इंजिनियर लायटीचे डिपार्टमेंटांतले ते बाबडे गेले. तेंचे श्राप तुका लागचे ना. लोकांची बायलां आपले चोडू म्हणटा आनी तांकां घेवन फार्म हावसीन सुवागरात मनयता. असलो खोटो तूं. आड पडलेलो तूं. किडे पडोन मरतलो तूं मेल्या. तुजें केन्ना बरें जावचें ना. तुजी मरे उलटी गिनती चालू जाली. तुजी न्हू उलटी गिनती चालू जाली. धव्या रक्ताचो तूं. ही पळय ही फुलां दाखयल्या पळय तसल्या रक्ताचो, धव्या रक्ताचो जाला तूं. तुजी उलटी गिनती देवान चालू केली.
उगडास दो चोरा फुटिंगा लुटारू मेलो. काळीच नासलेल्या धव्या रक्ताच्या इतले सगळे करून कर्तुबां कितें म्हणटा की तोमी नवेच म्हणटा फुटिंगा. तोमी नवे काळीच नासलेल्या कुत्र्या तोमी नवेच.